तुमका जाय गोवन म्युझिक वायब्रंट जाय Goan Music Vibrant. Goan Music Vibrant. गोंयकारांचो आवाज. Goan Music Vibrant. गोवन म्युझिक वायब्रंट ह्या चॅनला वतीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. जशे परी हांवें तुमकां हेचे फुडें जायते कलाकारांक मेळयलेले आसा, जायते आर्टिस्टांक तुमचे नदरेक हाडलेले आसा. आयज आमी आसा सिंगर नंबर 1 ह्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनीक जातून जायते विनर्स हांगासर आमकां मेळचे आसा आनी तांची जी उर्बा आसा, जाणी जें कितें अनुभवलां हें कांतारां करून जावं सिंगींग सेन्सेशना बराबर कांतारां करून तें आयज तुमच्या मेरेन हांव पावोवपाक म्हजो प्रयत्न आसा. सो पळयत रावात गोवन म्युझिक वायब्रंट. Singer number one, singer number one, singer number one, singer number one. हांव काळजान देव बरें करूं म्हणटा. आयचे जे आमचे कॅश प्राइज ट्रॉफी सर्टिफिकेट जो आसा ते म्हज्या एका इश्टान तो गांवान वायदो म्हणून तुवें हांगासरलो पिटर नरोन्ना ताका हांव काळजान देव बरें करूं म्हणटा. क्लासीक ते एव्हरग्रीन मोर्जी ह्या रिसॉर्टाचो तो धोनी म्हज्या बरोबर सदांच आसता. ताका हांव म्हणजे काळजाचे कला दिसता देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा. हॉटेल ग्रेस मॅजेस्टिक जे आमी आयज हांगा प्रोग्राम करता हाच्या धोनिया बाबा एल्टन डिकोस्टा ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. सिंगर नंबर 1 एक नांव जें आख्या संवसाराक गाजता, जातून दर एका भुरग्याची इच्छा पुरी जाता. कॅश प्राइजीस ट्रॉफीज दिवन भुरग्यांची उर्बा वाडून भुरग्यांक आख्या संवसाराक पावोवपी लॉरीच्या वासो. देवाक आनी सायबीन मांयक उलो मारून सायबीन मांयच्या गायनांतल्यान ह्या इनाम दिवपाच्या दबाज्याक सुरवात जाली. ऑलरायट, म्हजे बरोबर आसा द त्रिओ विनर्स. आनी म्हाका दिसता जे परी तांणी कांतार म्हटलां तितलेच म्हाका दिसता ती मेलोडियस सिंगर्स आनी फुडें जावची आसा आनी तांकां लांब फ्युचर आसा. सो वी हॅव विथ अस ब्लॉसम, एन्सली अँड रीव. Singer number one, singer number one. Mama tadarin dolla muntu zai na kai duki molla lokuris sala na zauta kabori volai ki sabaki puta tadaki dia ravla yogi Ekamenkaच्या संगातान मोरची जाव चिरूय बाकी. पयली सद्या कॉंग्रॅच्युलेशन फॉर विनींग दीस त्रिओ अवॉर्ड. सो वॉट इज द फिलींग ब्लॉसम? I'm feeling very blessed and I thank everybody for the support नेम दिला तो आमकां. जावं ते आमची आवय बापूय, आमची इश्टां, आमची सोयरीं, आमची नेबर्स, तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अशें ओके. म्हाका एक सांगची, तूं कितलेक आसा वो कितें करता तूं? हांव 9th स्टँडर्डाक आसा आनी हांव सेंट एंटनीस हाय स्कूल मचोड्डा ह्या इस्कॉलान शिकता. ओके, वॉट अबाउट यू? I'm also in 9th standard आणि हांव सेंट जूड हाय स्कूल बेतालबाती हाय स्कूलान शिकता. ओके, अँड रीव? हांव माजोडेच्या इस्कॉलान शिकता सेंट एंटनीज हाय स्कूल आनी हांव 10th आसा. ओके, तुमकां पार्टनर्स जावं एकठांय करपाक डिफिकल्ट लागले? हाव वॉज इट? डिफिकल्ट लागोंक ना. हांव आनी एन्सली सेम म्युजीक टिचरा कडेन शिकतालीं. सो एवरी इयर आमच्या इस्कॉलान रविंद्र भवनान म्युजिकल शो आसतालो. सो आमी दोगांय कातार म्हणटालीं आनी रीव म्हज्या इस्कॉलान शिकतालो. सो तेस आमी ओडटालीं. ओके, सो एन्सली वॉट इज द फिलींग जावं जेन्ना तुमकां एक संदी मेळ्ळी, हें सगळें तुमी विचून आयली, जावं तुमी विनर्स म्हूण डिक्लेअर जाले एंड देन यू ऑल सेड दॅट यू आर गेटिंग अ चान्स टू सिंग विथ लॉरी. वॉट इज द फिलींग? We were very happy because I think so first time I was in the trio category and we got the first place. I want to thank my parents and those who support me. ओके, रीव, वॉट डू यू हॅव टू से? जावं तुमी तुमचें जेन्ना सिलेक्शन जालें, जेन्ना तुका प्रायज मेळ्ळो हें तुज्या कानार पडलें, कितें जालें? चड खोशी जालो आनी सगल्यांक म्हज्या आवय बाबायक आनी टिचरांक आनी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी भोव करून लॉरी सराक. ओके, तुमी केन्ना पयलीं कॉम्पिटिशनान पार्ट घेतलेलो? डिड यू रिप्रेझेंट मांड्यान दी आनी आसतात म्युजीक. ओके, सो यू आर इनटू सिंगींग?
ओके सो जोरी तर तुमकां केन्नाय अशें जावं केन्नाय ऑपॉर्च्युनिटी येयली जावं कांतारा करपाक सो विल यू ऑल मूव फॉरवर्ड ओ म्हणची ना मूव फॉरवर्ड. ओके जोरी तर एक तियात्रान संदी मेवली सो कितें करतली I am in children theatre. I got the first place. ओके सो ब्लॉसम व्हॉट डू हॅव टू से Yeah, I participated in the Burgyancho Tiyat Sababdari, which was the Tiyat by Willy Silveira. ओके सो इतले सगळे एंट्रीज आसून तुमकां दिसलेले तुमी सिलेक्ट जातली म्हणून तुमकां अवॉर्डाक पावतली म्हणून तुवें दिसलेले असलेलो चान्स. चान्स आसलेलो होप आसलेलो Hope. ओके एंड नाव द ड्रीम्स आर कम ट्रू Yes. ओके सो सगळो लोक तुमकां पळयता जावं युट्यूबाचेर सगळ्याक तुमी फामाद जाली जावं जायते व्ह्यूज तुमकां मेळले सो कशें आसलें जावं कितें आसलें फिलींग तुमचें जावं इतले व्ह्यूज तुमकां येता आसतना आमी खूब खोशी जाली कित्याक आमी हूंय गेल्यार तुमचें कांतार बरें जालां सगळीं आमकां म्हणटालीं आनी आमचें कांतार तेमी लायक केलें शेअर केलें जावं फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर आनी आमी खूब खोशी जाली. Okay, all the very best to you all. First of all, congratulations to three of you all, and all the best for your future endeavors, and may all your dreams come true. Thank you. Singer number one, singer number one, singer number one. And the award for the Best Duo Duet category was awarded to Lanisha Danisha Vaz as they are residing in UK and couldn't make it for the prize distribution ceremony of singer number 1. The award was being received at the hands of their guardians. Have a look at their performance. Number one, singer number one, singer number one. माय पाय भुरग्यांक सन्मान हाडटा कोण सोडून आपले करतात भुरग्यांक वाडोवंक शिकोवपाक नितळो पेस्ती घेता कांगार. Alright, म्हजे बरोबर आसा the 5th place winner of singer number 1. Number one, singer number one, singer number one. देवाचो बुणयारी तो भुरग्याचो पोदो नासलो सोटवे मोदयांनी रात्रीर दोको बसलो. So, are you nervous? No. Okay. Alright, so कशें दिसता कितें जावं कितें फिलींग आहा I'm feeling really great because this was my first competition and I have got my fifth place. Okay. So feeling really blessed. Okay, I think उलोयता आसतना मातसो nervous जाता but don't be nervous, I'm not going to hit you. Alright, okay, so 5th place you said first time. Yeah. And Ashban Cardozo, you've done tremendously awesome, and you're nervous now. Can't believe. Okay. Let me ask you something. जेन्ना तूं हें कांतार म्हणटालो लॉरी सांगता आनी मागीर जायते तुमचे एक्शन्स अशें हांवें पळयल्या जावं जायते कोलॅबरेशन तुमचें एकदम बरें आसलें तूं सारको तुजो इरमाऊच म्हणल्यार जातालें सो जेन्ना तो तुका हे लायक इतले फ्रेंडली टायप हो तुमचो एटमॉस्फियर आहलो सो तुका कम्फर्टेबल जाल्यार तूं नर्वस जालो कितें जालें हो ना सारको नर्वस असो ना कित्याक जेन्ना जॉयवीन आनी लॉरी येयले फर्स्ट टायम जेन्ना सिंगिंगा वयतालो तेन्ना लायक कितें जातालें अशें डाब जातालें भितर बट जेन्ना लायक ते शूट स्टार्ट जालो हांव वयते दोगांयनी सारके इतुले फनी ते मागीर लायक मुगले मनीस जाले सो मागीर ते तेश कोन्न जालें. ओके मागीर जे हें कांतार एकदम कॅची आहलें सो जेन्ना तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली की लॉरी बराबर हें कांतार म्हणपाक तुमकां एक चान्स मेळटलो म्हण सो कितें आसलें फिलींग ते आमकां पयलीं सांगना की लॉरी बारा सिंगींग करपाक चान्स मेळटो म्हूण बट जेन्ना आमगे कॉम्पिटिशन जालें ते म्हाका सडनली सांगलें की तुमकां एक लॉरी बारा सिंगींग करपाक चान्स आहा सो ते दोन हांव वय सारको आम टोटली एक्सायटेड केदो तो दीस येयल्या पुरो आहलो कित्याक आमी ते म्हाका जाय आसलें हांव सदां आहलो युट्यूबाचेर येवपा जाय आसलें एक बट चान्स मेळनासलो सो जेन्ना सिंगर नंबर 1 कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलें तेदो मुगे फर्स्ट विडियो येयलो युट्यूबाचेर. ओके ह्या कांताराची 2 लायनी म्हणून दाखयशी तूं आमकां म्हणजे हें आतां जें तुका प्रायज मेळला हाचे 2 लायनी म्हणशी मुगे सिंगर नंबर 1 कॉम्पिटिशन. आयकात हांव खबर ई सांगता गोडून हांव सांगोना काणी काजार जावन गोरकानीक ताणें केली राहाणी. ऑलरायट फुडलें कांतार लॉरी सिंगर नंबर 1 रायट ओके सो ऑल द व्हेरी बेस्ट टू यू Ashban and good luck for future endeavors. Don't be nervous, don't get Thank scared. you. Thank you. Okay, म्हजे बरोबर आसा आनीक एक 4th place winner of singer number 1 and she is Svena Vaz. Number one, singer number one, singer number one. नोके त्रुटे तिचे पांगाराचे आमचे गोये सुकान बोललेले गोये साला
I'm not mistaken, I think we met before for Goicho Awaz, and she was very, very, I think, I can tell you all guarantee, like she was very harassing her partner, but now she has sung solo. So let's see what she has to say this time. Okay, Svena, so what's the feeling? आय फील रियली ब्लेस्ड म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्यान म्हाका खूब बरें दिसता. हांव ट्रावासो आनी ताचे टिमीक उपकार आयटयता, कारण ताणें ही आमकां संदी दिली, न्हय फकत गोंया भितर पूण आख्खे संवसारांत आमी आतां फामाद कशी जाल्यात. सो ताका लागून हांव लॉरीचे आनी ताच्या टिमीचे उपकार आठयता. ओके, वयू तुका दिसतालो आपल्या तूं प्रायजाक हो कांतार म्हणलेलो, यू लायक तुवें लॉरीच्या बरा म्हणलें तेंच एक व्हडलें प्रायज तुका? ना, लॉरी बारा म्हणप एक्चुली व्हडलो प्रायज कहो, कित्याक ल्हानपणीसा म्हाका तियात्रिस्ट म्हणल्यार सेलिब्रिटी कहे दिसताले. ते मातशे स्टेजीस सकयल मेळ्ळे, आम लायक हो वाव आवय लॉरी आहा अशें करून जातालें म्हाका. इवन आय रिमेंबर हांव एक दीस तियात्राक गेल्लें आनी लॉरी आमचे थंय थिंगा शॉपार येयलो. हांव चिप्स घेवंक म्हणून गेल्लें, लॉरीक पळोवन हांव सगळें विसरलें, हांव थिंग तेका चोयता. ओके, सो नाव इट वॉज ड्रीम कम ट्रू फॉर यू? येस येस. ओके, जेन्ना गोंयच्या आवाजाक गेलेलो इंटरव्यू तेन्ना यू वर आफ्टर युअर पार्टनर, सो नाव वय लॉरी आफ्टर यू, लायक सारकें मूड सारकें म्हूण? ना, डेफिनेटली नॉट. इनफॅक्ट आमी जेन्ना तो संगीत गोंयकाराचे व्हिडिओ शूट करूंक गेल्ली, म्हाका सामकी भिरांत दिसताली, लायक इतलो व्हडलो सिंगर सामको एस्टॅब्लिश्ड आनी हांव कितको गोदोलें. बट वेन आय वेंट देर ते सामके जॉली अशे दोगांय, लॉरी ट्रावासो एज वेल एज जॉयवीन. आनी तेणें म्हाका अशें करून फील देखो करूं दिवना की हांव एक व्हडले सिंगरा बरोबर कांतर कोता बी म्हूण. ओके, सो ड्रीम पुरी जाली? होय. ओके, टेल मी समथिंग. हे कांतार अजून पासून माझ्या कानाचेर येता आनी अजून पासून लोकांच्या आवडीचें जालेलें आसा. सो कॅन यू हाम 2 lines? आमचे ताय आसा कोंतारांची रास, कोंकणी कांताय म्हणटाय कारण तीच मायभास. आमचे ताय आसा कांतारांची रास, कोंकणी कांतार म्हणटाय कारण तीच मायभास. रायट, वेल फ्रेंड, दीस सॉंग तुमकां पळोवंक मेळटलें आनी तेरी पण आयकोंक जाय जाल्यार यू कॅन गो टू लॉरीज, आय थिंक लॉरीज चॅनल, रायट? You can go to Laurie's channel and you can watch this song. She has sung beautifully, and for that she has got this award. So congratulations once again, and all the very best to your future endeavors. Thank you. All right, Moje Borobor asa the 3rd place winner of singer number 1, Denzelia Menezes. Singer number 1, singer number 1. तुझे स्कोला कोर्ता साला गोवा शारा तीन पाकल्याच्या नोकेतरा कोंकणी मायभास मोगानी मोयपास ओडवीक तुझी सोगल्या गोंयकारा. Congratulations to you, and now that you are sitting with the award, what is the feeling? Yeah, I felt really very great. Can I expect to go? Actually, I did not expect for this competition. One of my teachers just called me up and ती म्हणा लागली, Laurie is organizing one competition. Why don't you participate? I was like, okay, fine, I'll go for it. And I did not expect that I would actually win the 3rd place. Okay. So what is the feeling when you got a chance to sing with Laurie? Yeah, very good opportunity, and I really thank the entire Travaso team for granting us this opportunity. It feels really very great. Okay, now I think I ata poila tespan that you have already come up with some other songs also, if I'm not mistaken. So I think there won't be any stop for singing. No, I would not stop. I will not stop. I will never stop singing. Okay, tell me, like, jenna tumka platform meota where you can showcase your talent, what do you have to say for Travaso team, or what do you have to say for Laurie with regard to this singer number 1? Is it a good platform to showcase your talent? Yes, singer number 1, not only this competition, he has organized many competitions. Like in 2016 also I had participated. So then I got 2nd place meallo. So I feel it is a very good platform for the upcoming singers. Like tenka showcase korung meota, like they can actually showcase and they can show the world like they also can do something. Okay. And tell me something, were you nervous when you were singing Laurie, like such a singing sensation, and were you kind of nervous? no, nervous sunche, it was very good, like a very good experience. Sogle bare alle like fakana kuru. Okay, thank you so much, and dev bore kuru tuka idon utra tuve namka sangli mun, and all the best, all the very best to your future endeavor. Thank you so much. So kai dev bore kuru. Alright, आता माझे बरोबर असा the 2nd place winner of singer number 1 title, none other than the girl with the melodious voice, Sweetie Gomes, right? Singer number 1.
one, singer number one. सोंद्रिमानी सूर्या उजवा दिता आपलो ओंत्रोलार बोता सुकली तोशीन जानवारांनी मनशाकूय रोचलो. ओके सो पयलीं सद्याक म्हजी शाबासकी तुका. कॉंग्रॅच्युलेशन टू यू. टेल मी इन वन वर्ड वॉट इज द फिलींग नाव? आय रियली कांट एक्सप्रेस माय फिलींग. हांव खूब खोशी. केन्नाच चिंतूंक ना जिखतलें अशें. हासली चिंतना. बट येस आय एम रियली हॅपी टुडे. ओके वर यू अ पार्ट ऑफ एनी अदर कॉन्टेस्ट पयलीं खंयच्या कॉन्टेस्टान पार्ट घेयलो? Part in Goinso Awaaz and Nightingale of Goa. I was the semi-finalist of Nightingale of Goa and in competitions in our place and all. So now that you've got second place in Lorry Singer number 1, what is the expression like? तुवें चिंतलेलें आपल्याक प्रायज मेळटलो because so many entries. So चिंतूंक ना पूण आसलो होप पूण जालें सगळें. एज अ क्रेडीट तूं कोणाक दिवपाक सोदता जावं तूं आयज ह्या पावंड? I want to thank Almighty God. ताच्याच आदारान हो ताडो दिला तो ताणेंच दिला. म्हज्या मामान दाडाक. Though my mama is not here, she's working abroad, but her blessings are always with me. I stay with my guardians. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तांच्याच आदारान they have encouraged me. They have given me confidence. तांकांच लागून आयज हांव मुखार पावलां. थँक यू सो मच. देव बरें करूं तुका अँड ऑल द व्हेरी बेस्ट टू युअर फ्युचर. Thank you very Thank much. And the right moment has arrived आणि आयज म्हज्या सांगाताक आसा none other than the singer number 1 winner. Number one, singer number one, singer number one. Sortitum roțușe ki munșac roțlo tare Odicar dilo sogli roțne sove Un munșan devak visrun kele kite Ore sadun daru golle kalokace. Who is all set with the trophy and the award is also given to her. The cash prize is also awarded. So let's see what she has to say and what is her feeling when she gets the title, the singer number 1. So we have with us Hazel Da Costa. Police सद्याक येवकार तुका आमच्या आयचे कार्यावळीन. आणि what is the feeling? पयलें म्हटल्यार हांवें चिंतूंक ना की हांव विनर जातलें म्हणून. पूण जेन्ना विनर जातलें म्हूण कळलें हांव खूब खोशी जालें. आनी हांव दोनूय देवाक आर्गां दितां आनी म्हज्या पेरंट्सांक आनी म्हज्या रिलेटिव्स आनी फ्रेंड्सांक जाणीं म्हाका सपोर्ट केलो आनी लायक आनी शेअर सबस्क्रायब करून म्हाका तेंको दिलो देखून. आनी लॉरी आनी टीम हांकां हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां दिली आनी हाका लागूनच हें सिंगर नंबर 1 हें टायटल म्हाका मेळ्ळें. Okay, tell me something. Are you a Konkani lover? Yes, of course. Because were you singing before? कोंकणी म्हाका तितलें बरें म्हणजे सिंगींग जायनासलें. मागीर स्लोली मुगे आंटी म्हाका प्रॅक्टीस करपा लायताली ल्हान आसतना आनी थर्डा आसतना स्कुलान सिंगींग स्टार्ट जालें आनी स्लोली कोंकणी इंग्लिशा बरोबर कोंकणी सिंगींग स्टार्ट जालें प्रॅक्टीस करपाचें ओ म्हणपाचें कॉम्पिटिशनाक बी आनी तशें करून मागीर इम्प्रूव जायत गेलें. Okay, from where are you? From Kurtori. Okay, so now जशें परी तुवें म्हाका सांगला you have shown your love towards Konkani and you have reached at this level that you are a winner today. So what do you feel? कितें दिसता तुका? तुवें केन्ना चिंतलेलें आपल्याक हो टायटल मेळटलो आपूण केन्ना फर्स्ट प्लेसीर आसतलें म्हूण? असले कोंकणी कॉम्पिटिशनाक चिंतूंक ना. पूण हांव चड खोशी की हांव ह्या पावंडेर पावली म्हणून. जाणी सगल्यांनी म्हाका हेल्प केला जावं तो विडियो शूट करपाक ते सॉंगाचे लिरिक्स बरोवपाक आनी म्युजीक दिवपाक हांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या एफर्ट्साक लागून हांव आज हांगा आसा. ओके, दॅट्स ग्रेट बिकॉज जायते फावटी आमी म्हणटा आयज काल चडशी टीनेजर्स एज यू नो दे स्पीक इंग्लीश बट यू हॅव सेट एन एक्झाम्पल टू देम बिकॉज इंग्लीश उलोवन पासून आमचे कोंकणीक इतलो मोग दाखोवपी आयज असली कलाकारां आमच्या कोंकणी माचयेर आजून आमकां जायी अँड शी हॅज प्रूव्ड इट. सो ऑल क्रेडिट्स टू यू. ऑल द व्हेरी बेस्ट टू युअर फ्युचर अँड गुड लक. Thank you very much. Yeah. And now the man who's always on the roll, one name wherever you go, Joyvin Fernandez. वेलकम टू द शो. आणि सिंगर नंबर 1 हाचो वांगडी तूं जावन आसा जावं तुजे जायते शुटिंग्स तुवें केल्या जावं आमच्या अपकमींग टॅलंट्साक. सो म्हाका एक सांग तुजो तेंको सिंगर नंबर 1 जावं लॉरी ट्रॅपाचो केन्ना पासून आसतलो फॉर एवर. ओके, इज इट फर्स्ट टायम खंयच्या जावं सिंगरान वा तियात्रिस्टांनी घडून हाडला?
आय डोंट नो फर्स्ट टायम जाल्यार बट अशें आमी कॅज्युअली उलयताले हांव लॉरी कितें तो नॉर्मली आपणाक तो शोज कोत्तालो सो ह्या पाटी करपा मेळना म्हणून हांवें म्हणलें ऑनलायन करया आनी सो एन सो द आयडिया आहा म्हणपा लागलो आनी तेगेली आयडियान मुगे आयडिया मॅच कोरून हांवें शो केलो. ओके जायते आतां हांव भासाभास कोत्ता तेन्ना जावं पयलीं कोणे हांवें विचारलां सो दे सेड लायक हांवें विचारलें तेंकां इज इट लायक तुमी नर्वस आहली दे सेड यू ऑल आर लायक टू हॉली जॉली फेलोज जावं तांचें कोलॅबरेशन तुमचें सगळें कशें आसलें हाव वॉज इट हाव वॉज यू एक्सपिरियन्स शूटिंग विथ अ न्यू आर्टिस्ट. आय डोंट नो सी मे बी मुगे फेस चोयल्यार मातशें सिरियस दिसता आसतलो या बट वेन शूटिंग कोत्ता तेन्ना हांव तेंगे एजीचे जायन तेंचे बरें काम करता ओके या सो या तेंगे दिसोलें आसतलें जॉली वॉली म्हणून. ओके आतां फुडें जशें पयलीं तुमी अनाउन्समेंट केला सिंगर नंबर 2 कॉमेडियन नंबर 1 समथींग अशें येवपाचें आसा सो ताची तयारी कशी चल्ल्या. तयारी चलता म्हणजे सेकंड सीझन जालें म्हणटरी ते आमी स्टार्ट करताले. ओके जॉयवीर इतलो बिझी स्केड्युलान तरी पूण तूं कशें मॅनेज करता हे. ना बिजी ना हांव म्हणजे लायक जेन्ना तुका काळजान सावन कितको करून सोदता न्हू तेन्ना बिजी आसना तें मोगान कोताय कामां. ओके थँक्यू सो मच दोन तुवें आमकां सांगली म्हूण आनी तुजें जें कितें एक्सपिरियन्स तुवें केलां तें आमच्या नोदरेक लोकां मेरेन पावयलें म्हूण काल जाता देव बरें करूं. थँक्यू. And the music master जाचो तेंको लॉरीक सदांच आसा the famous Beat for You band master and studio owner Philip Barreto. जशें पयलीं हांवें पळयलां जायत्या सगळ्या व्हिडिओ चडशें जें म्युजीक जें आसा जें तुवें दिलां जावं लॉरीचें आसा खंयच्याय सिंगर नंबर 1 ज्या आर्टिस्टाचें म्युजीक तुवें दिलां सो आयज प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनी जाल्या म्हणटो जायतीं जाणां जिखणारां हांगासर आयलीं जाल्यार तांचें तुमचें कोलॅबरेशन कशें आसतालें जावं तें न्यूज कांतारा म्हणटा कशें आसतालें तें जावं तुजें वॉज इट डिफिकल्ट फॉर यू लायक टू डू द म्युजीक. They were all equally good. ओके त्रास पडले ओके एक एक बार पडाय त्रास पण पडले ना सो काम फास्ट केले व्हेरी इजिली. ओके सो जाल्यार तुमचो तेंको लॉरीक केन्ना पासून आसा. पयलीचो आनी मुखार दिवून आसतलो बरोबर. ओके आतां जायते म्हाका दिसता सिंगर नंबर सीझन 2 येवचो आसा कॉमेडियन नंबर 1 येवचो आसा सो ताची तयारी कशी चल्ल्या जावं हाव इज इट. आम चड उलयना पण हांव लॉरी बरें फायन थिंग. ओके जरी तर हांवें तुका विचारलें की आमची प्रोफेशनल सिंगींग बरी काय आर्टिस्ट जे न्यू कमर्स येता तांचे बरें जाल्यार तूं कितें सांगतलो म्हाका. दोनूय बरे दोनूय तेंकाय जास्त दिवपाय न्हू. ओके सो म्हज्यान आतां म्हणपाक जाता की हे आमचे जे फुलते बोंगे आसा ते फुडाराक परजोडीत जावंक शकतले. शुअर शुअर तुज्या म्युजिकान डेफिनेटली आय विल हेल्प whatever kind I will do. ओके लास्ट मेसेज फॉर द व्ह्युअर्स जायते आमचे न्यू कामर्स येता जावं सिंगिंगाक येता कितें एक मेसेज अशी तुका दिवंक सोदता एज अ म्युजीक मास्टर जायते म्युजीक तूं बरयता जावं एक पाटी जायते अशें जाता की म्युजीक घातलेंच म्हूण जायना की म्युजीक गायलें आनी जरी तर सिंगर सिलेक्ट जावना जाल्यार जायते निराशेपण जाता बट तूं एज अ म्युजिशियन तुका जायते अनुभव आसा जावं वयर सकयल खंय जाता तें तुका खबर आसा तुजी कितें संदेश. केन्ना होप सोडपा जायना आयज जायना हांव जातलें ना पर जातलें. Keep hoping. Keep hoping. Okay. And you should what is it improvise करपा जाय. So आपणाक मिस्टेक कोणें सांगिल्ली तेगेन बसप न्हू यू हॅव टू ओवरकम इट. ओके थँक्यू सो मच फिलीप दोन उतरां तुवें आमकां सांगली आनी तुजो मोलादीक वेळ आमचे खातीर भेटयलो म्हूण काल देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. ओके म्हजे बरोबर आसा आयचो आमचो मुखेली जावं चीफ गेस्ट फॉर द सिंगर नंबर 1 प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनी आनीक ग्रेस हॉस्पिटॅलिटी हाचो ओनर तसोच एक सोशल वर्कर एल्टन डिकॉस्टा पयलीं सद्याक येवकार तुका आमच्या आयचे कार्यावळीन आनीक लॉरीचे सिंगर नंबर 1 ताचो आयज तूं चीफ गेस्ट जावन आसा जावं तुका तुवें कितें अनुभवलां जावं जायते ताणें न्यू कमर्साक एक संदी दिल्या एंड तूं जाणा आसतलो सिंगींग सेन्सेशना बरोबर कांतार म्हणप म्हणल्यार एक लायक इट्स लायक समथींग व्हडलें अशें तेंकां सो लायक वॉट यू हॅव टू से. जेन्ना लॉरी बाबान म्हाका सांगलें की तूं आज ह्या फंक्शनाक चीफ गेस्ट जाव म्हणून म्हाका चड व्हड आनी व्हड खुशी भोगली. पयलीं स्वातेर हांवें जेन्ना पयलीं म्हजी एक बारीक थोडीशीं उतरां सांगलीं तेन्ना हांवें सांगलें लॉरीक आमी एक शाबासकी दिवंक जाय म्हूण की असलो प्रोग्राम ताणें घडोवन हाडलो म्हूण यंग टॅलंटांक उर्बा दिवंक तांकां माचयेर हाडूंक आनी कोंकणीची आमची संस्कृताय आनी कोंकणी मायभास सांबाळूंक ताजो इतलो भरपूर आदार आसा म्हूण ताका लागून हांव लॉरीक काळजांतल्यान दिनवासतां. ओके तुजो आनी कोंकणी भाशेक आमचे मोग जावं कोंकणी भाशेक तुजो सपोर्ट कितलो आसतलो. जेन्ना हांव ल्हान आसलो हांव एक्चुली गांवान कोटो फातोरपा गांवचो आनी आमचे तिनी पॅरीस काब दे राम नुवें
कानांगिनी आनी फातोरपा कोटो फातोरपा पॅरीस एक आसल्यो तेन्ना आमकां तिनी चारय पॅरिसांक एकूच फादर आसले चारय पॅरिसांक. हांव कोंकणी माचयेर बाबा आल्विटो जाणा हांव ल्हान आसतनासून हांव कोंकणी माचयेर एक प्ले कॉम्पिटिशनाक आसतलो. इवन फ्रॉम कोटो टू कानांगिनी आमी चलोन वयताले टू डू दॅट वन एक प्ले कॉम्पिटिशन. सो म्हाका पयलींसून कोंकणी माचयेर आवड आसली. बट मागीर हांव धंद्याक येवन म्हजें वाट दुसरी जाली. सो हेजे मुखार समज लॉरी बाबाक कसलेय तरी आदार म्हजो जायो जाल्यार आमी सदांच मुखार आदार दिवपाक लॉरीकूच न्हू कोणाकूय कोणें कोंकणी समज मायभास आमची मुखार वता जाल्यार आमी सदांच आदार दिवपाक रेडी. थँक्यू सो मच दोन उतरां तुवें आमकां सांगलें आनी कोंकणी भाशे खातीर तुजो मोग उक्तायलो. आनी म्हाका दिसता असले जरी तर मनीस आसत जाल्यार आमच्या लॉरी भाशेन अशे जायते आनीक आमचे प्रोड्युसर्स जे आसा जे सिंगर नंबर 1 अशी कार्यावळी घडोवन हाडटा तांकां तुमचो भरपूर तेंको जाय आसता आनी तुमी असो तुमचो मोग दाखयला खऱ्यांनीच तांकां एक अभिमान असो. सो देव बरें करूं तुका. दोन उतरां तुवें आमकां सांगली एंड तुजो सपोर्ट कोंकणी भाशे खातीर भेटयलो म्हण कालजंतान आभारी. थँक्यू. जशे परी तुमी हांगासर पळयता म्हजे बरोबर आसा दी ओनर अँड द प्रोड्युसर एवरीथींग ऑफ सिंगर नंबर 1 कॉन्टेस्ट नन अदर दॅन लॉरी ट्रवासो. पयलीं सद्याक येवकार तुका आमच्या हाचे कार्यावळीन. आनी लॉरी जशे परी तुवें आमकां सांगलेलें की कॅश प्रायजीस ट्रॉफीज तुवें ह्या आमच्या जिखणाऱ्यांक दिलेल्यो आसात आनी तेंच तुजें आयज घडोवन आयलें आनी हांगासर आयज जायते इनामां तुवें वांटल्या. बट एक हांव तुका एक रिमार्क जावन दिवपाक सोदता एक कमेंट सांगपाक सोदता की जशे परी जेन्ना हांव तुज्या विनर्सां कडेन उलयलां तांणी म्हाका सांगलें आमकां प्रायज नाका आसलें बट तुजे बारा कांतार म्हणलें तेंच तेंचें एक व्हडलें प्रायज. सो हाचेर तुजें कितें म्हणणें आसा जावं कशें दिसता तुका इतलें प्रायज तुवें दिवन जावं तांचो तेंको तुका कसो आसा? सिंगर नंबर 1 लायक माय फॅमिली. कारण इतलें बरें एक्सपिरियन्स हांवें म्हज्या लायफान करूंक ना. जेन्ना हांवें तांकां प्रॉमीस केलें इनाम जिखतलें कॅश प्रायज ट्रॉफी सर्टिफिकेट आनी म्हज्या चॅनलाचेर म्हजें सांगात गीत गावपाची संदी तेन्ना एक वेगळीच खुशालकाय कशी भोगली. हें सगळें सोंपोन पुरें जालें. आनीक हांव परबी दिता तांच्या आवय बापायक चड कशी आसली वो तांच्या घरच्यांक आमचेर उलयतले जायते उलयल्यात. भायल्या भायर आमचेर फेक ID करून फेक अकावंट करून आमचेर जायते उलयल्यात. बट हांव ते मेन्शन करूंक सोदिना वो कितेंय सांगूंक सोदिना पूण जायते उलयल्यात. हांव इतलेंच म्हणटा जे पार्टिसिपंट आसात जे विनर्स आसात तांच्या आवय बापायक तांच्या घरच्यांक प्रॉब्लेम ना जाल्यार तुमकां कसलें प्रॉब्लेम. हे हांवें करून कितेंय तरी भुरग्यांक संदी दिल्या. 52 व्हिडियोज हांवें युट्यूबाचेर घातले. हे 52 भुरगे 52 चॅनल करतले आसले ना करचे नासले. हें कितेंय तरी बरें करूंक. हांव सिंगर म्हणटोच हांव तरी जेलस जालो जाल्यार हांव सिंगरांक प्रमोट करचो नासलो. म्हाका जाय म्हजे भाशेन आनी दुसरे सिंगर जालेले आनी हें कंपिटिशन हांव आतां हें 10वें वरोस 9 वर्सां म्हजे केपेंच्या गांवांत केलां आनी म्हाका एक खुशालकाय भोगली. आयज म्हजें सोंपोन पुरें कशें जालें कारण हांवें चिंतलेलें आनी ज्या भुरग्यांक घेवन हांवें कंपिटिशन फुडें व्हेलेलें. आनी हांव परत म्हणटा सिंगर नंबर 1 लायक माय फॅमिली. कसल्याय कामाक ती म्हज्या बरोबर आसतात. आनीक जो लोक म्हाका म्हज्या असल्या कलाकाराक मानून घेता तोच लोक तांकांय मानून घेता. जे व्ह्यूज जावं आनी कोण तेंचे लायक शेअर आसात ते आमच्या बरोबरूच जातात तांकां पळोवन. सो हांव तांकां बरें आसा म्हणटा आनी फुडाराक ती व्हडली सिंगरां जावची संवसाराक पावची. जशे परी आमी म्हणटात जायते फावटी प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसता बट ते ऑनलायन जाता म्हणटकूच नोदरेक पावना बट तुवें नोदरेक पावयला लोकांच्या. सो हातून हांव तुका शाबास कित्याक कारण तुमचे आतां सिंगर नंबर सीझन 2 येवचो आसा कॉमेडियन. सो कितें कशी चल्ल्या तयारी एकदम बरी चल्ल्या आनी आमचे लागीं खूब व्हिडियो आयलेले आसात सीझन 2. अदरवायज म्हजे प्लॅन आसले सुसेगाद करतलो म्हणून इतले व्हिडियो आयल्यात आनी आदले व्हिडियो सिंगर नंबर 1 आसले तेवूय आमचे लागीं उरलेले. एक्चुअली म्हजो प्लॅन आसलो आतां कॉमेडियन नंबर 1 करपाक बट ते इतले व्हिडियो आसात ते घेवन दवरूंक जायनात. आमी आतां रोखडे फाल्यां परवां सिंगर नंबर 1 सीझन 2 करतले उपरांत कॉमेडियन नंबर 1 उपरांत एक्टर नंबर 1 जायते प्लॅन आसात. आनी प्लॅन जरूर सक्सीड जातले ते असली कलाकारां मेळत जाल्यार. थँक्यू सो मच लॉरी दोन उतरां तुवें आमकां सांगलें. आनी एक हांव तुका सांगूंक सोदता की जेन्ना तुज्या विनर्सां कडेन उलयताले म्हाका एक तांणी सांगलां यू एंड जॉयवीन आर लायक हॉली जॉली फेलोज. सो केन्नाच तांकां दिसूंक ना की तुमी सारके प्रोफेशनल अहे. सो तांचे तुमी तुजें कोलॅबरेशन कशें आसलें? एक्चुली जेन्ना पयलो जॉयवीन म्हाका मेळ्ळो तेन्ना म्हाकाय दिसतालें जॉयवीन सारको स्ट्रीक आनी सारको लायक अ टफ गाय अशें कशें दिसतालें म्हाका. बट जेन्ना ताच्या बरोबर हांव काम करूंक लागलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें तो म्हणजे म्हाज्याहून मोगाळ आनी बरो
आनीक आमी खंयच्याच जे सिंगर विनर्स आसात तांकां कोणूय सांगतलो आमी तांकां कसलेच त्रास करूंक नात कारण जयविनाचें सदांच म्हणणें आसलें बरे भाशेन तांच्या बरोबर काम करया आमचेच भाशेन ती काम करया आमी तांची फकाणां केलीं आयज खंयच्याय सिंगराचे आमचेर कंप्लेन आसचेना आमचे तांचेर कसलेंच कंप्लेन ना एकदम बरी देखून हांव आदींच हांवें म्हणलां सिंगर नंबर 1 इज माय फॅमिली ती म्हाज्या बरोबर आसतात आनी फुडाराक कितेंय करूंक जाय जाल्यार वो कसले प्रोग्राम वो कसलें कॉम्पिटिशन वो सिंगींग कॉम्पिटिशन वो फॉर आनी कितें म्युजिकल शो कितेंय करूंक जाय जाल्यार हांव तांकां घेवन करतलो ती म्हाज्या बरोबर सो आसता मच थँक्यू सो मच लॉरी 2 उतरां तुवें आमकां सांगलें आनी तुजे काळजांतलो गूट लोकां मेरेन पावयलो काळजांत देव बरें कर तुकाय देव बरें थँक्यू Singer number 1, singer number 1, singer number 1, singer number 1. सगळ्यांक तुमकां आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडांत चड देव बरें करूं पळयत रावात गोवन म्युजीक वायब्रंट थँक्यू